भाग्यवंत कुर्साचे कुरवीन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्पणांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. कीर्तनान 27:27 म्हणटा दाविदाच्या कीर्तनान 27:27 साम चॅप्टर 27:3 ह्या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार जिवे उतार क्रियात्मक जाल्ले उतार आज दैवीक सक्तेचे उतार आमकां अशें म्हणटा की ए पौंजस म्हजे विरुद्ध तंबगलू एक पौंजस म्हजे विरुद्ध तंबगलू म्हजे काळीज भियोवचें ना. म्हजे काळीज भियोवचें ना. श्रद्धक मेशक अभिदरंगाच्या सगळ्या भोंवतणी उज्याची सकत वेडो घाली. कित्याक उज्यान पडटा आसतना घसघसीत उजो तांकां वेडो घालूंक आयलो जाल्यार ती भियोंक ना. कित्याक देव आमच्या पक्षान आसा म्हणून ताणें त्या दिसा भरवसो दवरलो. देव आमच्या सांगात आसा. कोण म्हणटा रोमन्स चॅप्टर 8:31 म्हणटा की देव आमच्या पक्षान आसा. त्या खातीर श्रद्धाक मेशक अबेदेनेगो त्या कांय जाणां भियोंक नात आनी खंडीत जावन त्या उजो तांकां तो उजो तांकां लासूंक शकलो ना. कित्याक आयजाय चॅप्टर 43:2 म्हणटा की उजो तुका भस्म करूंक शकचो ना. ह्या बुधवाराच्या दिसा तुजेर अनवरां कश्ट अस्कतकाय असमाधान हिराराय आनी बेजाराय सलवणी तुझे नाश करूंक शकना. आज ह्या सकाळीच्या वेळा देवाच्या उतराचे तूं पातयेवन जियेताय. त्या उतराचेर होंदवून आसाय. त्या उतरान थंय एक जावन आसाय. ते उतार तुका आज निवारतले. ते उतार तुका आज बचाविला वयतले. म्हळ्यार देवाच्या उतरां थंय म्हळ्यार देवा थंय चिपकोन रावूंक जाय. म्हज्या मोगाच्यानो एक फूल सांगता खंयगी एक अशी सांगणी. हे फूल अशें म्हणटा खंयगी सुर्या सकाळी हांव तुजे तान उदय येता सांजे तूं बुडटाना तुज्या सांगात हांव मरता. म्हळ्यार देवा तुजे तान उदय येता आनी तुज्या सांगात थंय हांव मरता. ह्या थोडी फुलां खाली एकच दीस उरता. थोडी फुलां मात 3-4 दीस उरता. ते एक दीस उरचे फूल म्हणटा खंयगी 12-13 घंटे ह्या संवसारांत आसता आसतना कितलोय लोक म्हाका पळयता आनी वाव म्हणटा जाल्यार म्हजी आशा ती न्ही. देवा तुज्या पांय तळा सुबित्रेन बसचें एक भाग म्हाका ते फावो कर. म्हळ्यार जावं फुरो आलतारी जावं फुरो खंय
म्हाका ती जायची सुवात. त्या खातीर हांगा म्हणटा गे पळया साम चॅप्टर 27 वर्स 4 दाविदाचें किर्तन दावीद राय म्हणटा सर्वेस्पराल्या एकच मागता तेच हांव अत्रेकता सगळ्या म्हज्या जिवितान सर्वेस्पराच्या घरांत रावूं सर्वेस्पराची सबाय पळोवं आनी ताच्या मंदिरान नियाळ करूंक. पळय परतून म्हणटा सर्वेस्पराला हांव एकच मागता. दाविदाची अपूर्वायेची बोगणां पळया हांव सर्वेस्पराला एकच मागता. कितें मागता तेच हांव अत्रेकता. कितें अत्रेकता सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावूं. हे फूल म्हणटा की 12-13 घंटे संवसारांत आसा जाल्यार देवा हे संवसाराक हांव 26 दिसता जावं फुरो म्हाका तुजी सोबाय पळोवंक जाय. तुज्या पांय कोणें म्हाका घालूंक जाय थंय ती सोबाय म्हाका पळोवंक जाय. तुज्या पांय लागी म्हाका बसोवंक जाय. आमची केदार बोगणां अशी आसात की एक दीस हांव 2-3 घंटे इगर्जे वचून पवित्र सक्रामेंत म्हाका हांव खर्च करता म्हणले बोगणां आसात की आमकां. इवन 1 घंटो म्हणी हांव सोम्या मुखार खर्च करता म्हणले बोगणां आमकां आसात की. इल्ले चिंतून पळोवया हे फुलाच्या जिवितांत एक म्हज्या मोगाच्यान काणी जावं फुरो जाल्यार आमच्या जिवितांत तशें आसा की आसना जाल्यार आज जावन हे किर्तन वाचचें आमी. किर्तन 27 ओळी 3 आनी 4 आनी 5 बरें एकूण वाचचें आमी. कित्याक म्हळ्यार हांगा दाविदाच्या जिविताची बोगणां अपूर्वाची उत्साह आनी ताचे पळय म्हणटा की एक पळय हांव तेच अत्रे सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावूं सर्वेस्पराची सोबाय पळोवं आनी ताच्या मंदिरान नियाळ करूं. ताच्या मंदिरान आज आमच्या इगर्जेंत वचून एक अर्द घंटो 1 घंटो देवाच्या तेंपलान बसून देवाले उलोवंक आमकां वेळ आसा की ना संवसार भर आमकां आल्ल्या कडेन वचून बसून जायते पटी उलोवणें जावं फुरो बरें उलोवणें वायट उलोवणें वरान वरां उलोवंक आमकां वेळ आसा की. एकडे नियाळ पळयत आसतना देवाक आमी अर्घा दिवया. आयचो दीस दिल्या देवाक आनी प्रत्येक तरां एक 12 घंटे फुलाच्या जिवितांत जाल्यार असली बोगणां हे काणी जाल्यार तीच काणी आमच्या जिवितांत लगू जावचे तसली जावन आसा. कित्याक की हांव कितलो वेळ म्हज्या सोम्या सांगात स्पेंड करता. म्हज्या मोगाच्यानो एगडी या अपूर्वायेचे आज उतार आमकां म्हणटा की लुका प्रमाणे शुभ वार्तांत 19 लूक चॅप्टर 19 वर्स 1 तुमी आयकला भोव अपूर्वायेन हे घडी जायते पुटे आयकला जाल्यार तीच घडीत एक घडी आमी परतून नियाळया कोणाच्या जाकेवाच्या जिविता विशयान. जाकेवांत जिवितांत एक पूण निर्धार केले. जाकेवे लागीं जायती ग्रेस्के आसली. तो सूंक उसुली करतालो जावन आसलो जावं फुरो खाण जेवण घरदार सगळे बरें आसले कांयच ताका उणें नासलें. जावं फुरो सांगात येयलो लोकांचो शिरापी आसता जावं फुरो लोकांच्या दोळांतले दुकाय आसली जावं फुरो म्हज्या मोगाचें न्हू हे सगळें आसता आसतना ताचे भितर एक समाधान नासलें. हांव आनी ताणें सांगलें एक हांव रिट्रीट करता. एक ती रिट्रीट अशी जावंक जाय की हांवें जेजूक पळोवंक जाय. जेजूच्या रिट्रीटाक गेल्लो तो आनी हांवें जेजूक पळोवंक जाय. आमी रिट्रीटाक वेता म्हजे पांयाची गांठ बरी जायचे म्हजें कॅन्सर बरें जायचें सारकें आमकां जायतीं बोगणां आसात. म्हज्या मोगाचें न्हू जायतीं बोगणां आसात. जाल्यार जाकेवान एकच आशा दवरून गेल्लो की हांवें जेजू क्रिस्ताक पळोवंक जाय. वेता आसतना पळयता की लोकांचो वोट जमो आनी मोटवो आसलो जेजू ताका दिसना जालो. म्हळ्यार आयजाय चॅप्टर 59 वर्स 1 म्हणटा की आमचे पाताक आमच्या आनी आमच्या देवाच्या मोदे एक वळत उबें करता. जाकेवाक जावं फुरो जाकेवाच्या पाताक जेजू पळोवंक जावना जाल्यार जावं फुरो जाल्यार जाकेव शांत रावूंक ना. जाकेवाचें एक हट आसलें हांवें म्हज्या जेजूक पळोवंक जाय. एक रितीर एका भयणीन म्हणा लागली की ब्रदर ही आमची रिट्रीट थँक्सगिवींग रिट्रीट आनी फाटल्या 6 म्हयन्या पयले एक रिट्रीट थंय भाग घेतल्या हांव तुज्या
आनी त्या रिटिडेंत तुवें इतलेंच म्हणलें की आज कोणी कोर्टान केस जाल्यार ते केस देवाच्या हातांत समर्पीत कर आनी देवाला इतलेंच माग सोम्या ह्या केसींत म्हाका सोडय. हांवें कितेंय केलां जावं फुरो आज तुज्या भुरग्याक देव आशिर्वादीत करतलो. एक 10 जाण जाग्या खातीर आज झुजते रावं नाका. तुजी भुरगीं परगांवांत वेशी जालां तांची वर्त्या रितीन ती कमोवंक शकतली. आज भुरग्यांच्या जिविता ब्लॉक्स हाडी नाका. हे रितीन हांवें निर्धार केलो रेसिडेन्स रिटिडेंत हांव आनी म्हजो घोव आयिल्लो आनी दुसऱ्या दिसाच्या रिटिडेंत म्हज्या घोवाक म्हणलें गे पळय सायबा आमकां आस्तीच्या विशयान नाका. कित्याक म्हळ्यार रे ब्रदर आमच्या आवय बापायक हांव आनी म्हजो भाव 2 जाण भुरगीं आमी 2 जाणी बरे रितीन सेटल जाला. म्हजो भावूय बऱ्या रितीन सेटल जाला हांवूय बऱ्या रितीन सेटल जाला. कांयच आमकां प्रॉब्लम्स ना. विशय अशी जाली की मम्मी सरोंक आनी म्हज्या मम्मीन म्हणलें की सारकें वांटे तुमकां दोगांयकी. मम्मी सरोंक आनी आमी म्हणलें बाबाक पयलें म्हाका कांयच नाका तूं सुद्दां दोन घे म्हूण. मम्मी सरोंक आनी थोड्या दिसांनी आमचे भितर इल्ले कश्ट आयले आनी आशा उपजाली. हांवें डायरेक्टली भावाक सांगलें म्हाका आस्त जाय. भाव म्हणा लागलो की तुवें म्हणलें तूं कांयच नाका म्हूण. जाल्यार आमची बरी फ्रेंडशीप बरी रितीन आसली. आमी सडनली हांवें डिसायड केलें कोर्टान केस घालता आनी कोर्टान केस घालून सोडली. केस मुंदरून गेली. आमच्या मदीं दुस्मानकाय वाडूनच गेली. ह्या रितीन म्हजें काळीज कितें कण वळोवंक लागलें आनी म्हणलें की हांवें म्हज्या घोवाक आमकां आस्तीच्या विशयान झगडें नाका आनी आमची आस्त सोण सोडया. कित्याक म्हणल्यार कितेंय म्हाका कितें बरें लागूंक ना आनी कितें देव म्हजे लागीं उलोवंक आसता म्हाकाय परिवर्तन जायचें. हांवें जिवितांत एकच रिटीड केली फर्स्ट रिटीड म्हजी. ह्या रिटीडेन हांवें परिवर्तन जायचें. परिवर्तन घोव म्हणा लागलो 98% केस आमच्या सायडीन आसा आनी थोडेच दीस कित्याक म्हळ्यार आमी विनर आसता आमकां लाखांनी पयशे मेळटा. लगभग 1 करोडा लागीं आमकां पयशे मेळटा. कितें हे पयशे आमी सोडीचे तुका नाका आमी दुबळ्यांक दिया. ताकाच ही भयण म्हणा लागली की बायल म्हणा लागली की दुबळ्यांच्या विशयान न्ही. कित्याक म्हळ्यार आज विन करून दुबळ्यांक दिवयेत. म्हज्या आनी म्हज्या भावाच्या मदीं आसा दुस्मानकेची वणून तशेंच उरताली. आनी तिणें इतलेंच म्हणलें तुका पयशेच जाय हांव पारगांवांत तुका काम करता आनी हांव तुका पयशे दिता. म्हज्या घोवाक एक अनकम्फर्टेबलच आसलें. इनर हिलिंगाच्या वेळार जिजून घोवाक स्पर्श केलें आनी घोव म्हणालो मागणें जावंक आनी ना आमी राजी जावया आमकां कोर्ट केस नाका. डायरेक्टली रिटीडेत हांव भावाच्या घरांत गेली आनी इतलेंच म्हणलें की भावा लागीं वचून पळय आवयच्या गर्भांत हांव बाई सरली हांव आनी तूं. आज वांटो आवयचो हांवेंय केल्लो न्ही तुवेंय केल्लो न्ही. हो आवय वांटो आवयचो. त्या खातीर म्हाका कितें म्हूण हांवें कोर्टान केस घाला झुजते आसता म्हणशें म्हाका तातूंत कांयच नाका. हे आवयचो वांटो तुज्याच लागीं आसूं दी. कित्याक म्हळ्यार तुजे लागीं आसचेकत म्हजे लागीं आसचेकच तुज्याच लागीं आसूं दी आनी आमी बरें करून रावया. कित्याक हांवें रिटीड करून येयला म्हाका आनी दुस्मान कांय नाका. जालें आनी फाल्यां दिसा आमी लॉयरा कडेन या म्हण ताणें दीस थारायलो. 3 दिसा उपरांत लॉयरा कडेन बरें करून उलयली आनी लॉयरा कडेन या म्हण ताणें थारायलें. म्हज्या मोगाच्या न्हू लॉयरा कडेन गेली ती 3ऱ्या दिसा. लॉयरा कडेन वेता आसतना ह्या भावाचें काळीज कंप्लिटली चेंज जालें आनी म्हणा लागलो की लॉयरा कडेन वचून जे कितें आमी कोर्टाची केस पार्टी करूंक आसत हांव आनी जे कितें म्हज्या भयणीन आशिल्लें ताणें 40% आशा केल्ली ताणें 40% ताजो वांटो ताकाच दी. आनी भयणीक म्हणा लागलो की तो भयणी तुज्या लागीं कितें आसा तुज्याच लागीं आसूं दी म्हज्या लागीं कितलें आसा म्हज्याच लागीं वचून आसन आमी बऱ्या रितीन रावया. कित्याक हे आमचे वांटो न्ही आवयचो आनी बापायचो आमी बऱ्या रितीन आज आमी सांबाळया. म्हज्या मोगाच्या न्हू परिवर्तन आमच्या जिवितांत जावंक जाय. जाकेवाचें जिवीत पळया हे परिवर्तनाचें जालें. जेन्ना जाकेव जेजूक मेळोंक गेलो जेन्ना एक आशा ताचे भितर आसा म्हाका परिवर्तन जायचें बदलाचें. आमचें परिवर्तन कशें आणकी कोर्टाच्या केसी वयर केसत आसा गे शिरापा वयर शिरापत आसा गे झगडे वयर झगडेत आसा गे. आज आमी खंय परिवर्तन जावन आसा. आज आमी कशें जियेते आसा. आज आमी खंय आसा. मोगाच्या न्हू जिवितांत आमी चिंता गे जायते फावटी ताणें बदलाचें हाणें बदलाचें ती बदलाचें अशें बदलाचें तें सगळें बदलाचें म्हणून
आमी चिंता जेन्ना म्हजें आनी तुजें जिवीत बदलावण्याचें आसा की एक व्यक्ती एक जाणारी व्यक्तीले वचून म्हणटा गे इवन जांफ्रो बोलमे संघच्या व्यक्तीले वचून विचारता गे पळय सायबा 5 वर्सां पयलीं हांवें नवें घर बांदलां लाखांनी रीण आसा बरें जोडटा जोडिल्ले पयशे हातांत येतात घरांत येनात व्हडले समस्येक हांव वळख जाला आनी खंय गेल्यार म्हणटात की तुका ताणें माट केला हाणें मंत्र केला आनी कितें केलां म्हणटा त्या खातीर हांव ते दसपाव जावन तुजे लागीं आयला बोलमे सांगतलो मनीस म्हणटा की येस ताणें सांगलें सगळें सारकें रायट आसा जाल्यार आतां एक काम करूंक जाय तुजे खंय बेडरूम आसा ते सारकें आसा ते बदलीचे किचन तुवें बदलीचे पावंडो तुवें बदलीचे इवन घराचे थोडी वस्तू खंय खंय रूम आसा ती बरो बदलीचे कित्याक ते तुजे प्रॉब्लम जावन आसा आनी घरांतली थोडी वस्तू बदलीत आसतना सारके वाटेर तुवें जिवीत येतालें म्हणजे म्हाका न्हू घरा वचून बेडरूम काण आनी खंय दवरता किचन काण आनी खंय दवरता आनी खंयची वस्त जाली काण आनी खंय मूव करता इवन एंट्रन्स काण फाटल्या सुवातेर दवरता सगळें चेंज करता थोडे फावटी आमच्या जिवितान आमी पळयलां जावं फुरो सगळें चेंज करता सगळें चेंज करून सुसेगाद घरा भितर बसता आसतना घर म्हणटा खंय गे हे काणी जावन आसा घर म्हणटा खंय गे बाबा तुवें बेडरूम काण थंय घालय म्हाका आंगाचें काण थंय घालय आनी एंट्रन्स काण फाटल्या सुवातेर घालय सगळें चेंज केलें ओके हांव बदलाली नो प्रॉब्लम्स बेडरूम सगळें चेंज केलें हांव बदलाली बट तूं केन्ना बदलाताय तुज्या जिवितांत बदलावण खंय आसा म्हाका तुवें बदली आशिल्लें घर म्हणटा म्हाका तुवें बदली आशिल्लें आतां तूं केन्ना बदलिता तूं केदाले बदलताय ती खरी बदलावण म्हज्या मोगाचें न्हू एक काणी जाल्यार हे काणयेन ते अर्थ आसा आमी जायते फावटी अशें चिंतून आसा म्हज्या मोगाचें न्हू ती वस्त बदलीची ही वस्त तो रूख काण थंय रोयचे हे घर काण इशीन दवरीचे हो जाग्याची वाट काण परतीची सगळें चिंता आमच्या जिवितान हांवें बदला लागीं हांव बदला लागीं म्हजें जिवीत हें बदलावण आसा गे हांव सैम म्हज्या जिवितान तळांत तित्त शिरापुसार ते रावता गे हेरां विशीं खोडी काडते रावता गे म्हज्या हाताखाल आसल्यांक हांव कश्टी ते आसा गे हांव नांव पाड करते आसा गे इवन म्हज्याच गांव बक्षीन आसतना आसा गे म्हज्याच बायलेचे विशीं नाका जाल्ले म्हणटे आसा गे मारा मरी म्हज्या मोगाचें न्हू एक घडी चिंत्या सगळें बदलोवच्या बदलाक हे म्हजी चिंता आनी हे म्हजें काळीज हांवें बदलीचेच ते दळा मात्र उरले सगळी वस्तू येता स्थितीर येवन पावता थंय बेसांवां तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत देंवन येवंक शकतात त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमच्या जिविताची बदलावण जावं दी ह्या संवसारांत 4 वर्सां आसात गे 1 वर्स आसा गे 1 दीस आसात गे म्हाका आनी तुका कळीत ना कशें रिटिडे गेल्ल्या ह्या व्यक्तींनी कशें आपलें जिवीत परिवर्तन करून घेतलें कशें जाकेवन आपलें जिवीत परिवर्तन करून जेजूस ताच्या घरा आयलो तसो जेजू तुज्या आनी म्हज्या घरा आज येतालो केदळा हे परिवर्तनाचें काळीज परिवर्तनाचें मौन म्हजें आनी तुजें तें आसूंकूच जाय आमेन गायनान भाग घेवया म्हज्या मोगाचें न्हू आनी देवा अर्घा दिवन हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया सोम्या वडवी तुझी गाता तुझे नाव कळटा तुझो मोगनी आटा तुका हसीता ये धन्या तुका नाव वाटा ये सोम्या वडवी तुझी गाता तुझे नाव कळटा तुझो मोगनी आटा तुका हरसीता ये धन्या तुका नाव वाटा ये सोम्या वडवी तुझी गाता सुमी संसार तुवें रचलोय फुलां फळांनी नेतय विविध रचना मदलो मनशा उंच बारलोय तुझ्या सारक्या रुपीर केलय तुका नाव वाटा ये सोम्या वडवी तुझी गाता तुझे नाव कळटा तुझो
आटा तुका हरसिता ये धन्या तुका नाव वार्ता ये सोम्या गोडवी तुझी गाता म्हाका जिवी तुवें दिले मोगाळ कुटुंब फावो केले क्रिस्ती कुटुंबान म्हाका जन्म दिवन वागले जीवन पावन केले तुका नाव वाडता ये सोम्या व्हडवी तुझी गाता तुझे नाव वाकडटा तुजो मोगनी आटा तुका हरसिता ये धन्या तुका नाव वाडता ये सोम्या व्हडवी तुझी गाता तुझे नाव वाकडटा तुजो मोगनी आटा तुका हरसिता ये धन्या तुका नाव वाडता ये सोम्या व्हडवी तुझी गाता. पहिली टेस्टिमनी. एक भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या भावाक दाक्तेरांनी हार्टांत ब्लॉकेज आसा म्हणून सांगलें. तक्षण ताका ओपन हार्ट सर्जरी करचें म्हणून सांगलें. पूण आमकां तें करूंक तांक नासल्यान तें करूंक जावंक ना. जायत्या दाक्तेरांनी सर्जरी करचें म्हणून सांगलें. अखेरेक 2 दाक्तेरांनी एन्जिओग्राफी करयेत म्हळें आनी ताच्या उपरांत एन्जिओप्लास्टी केलें. हांवें ब्रदराक फोन केलें आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाचें म्हाका देवाचें उतर दिलें. आमी तें सदांच मागूनच आसल्या. आतां म्हज्या भावाक बरी भलायकी देवान पाटी दिल्या, ताका पेकोणी दिल्या. देखून हांव देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां आनी आमचे खातीर मागिल्ल्या सर्वांचो उपकार बावडटा. दुसरी टेस्टिमनी. बसरूर थावन एकली भयण आपली साक्ष दिता. ती म्हणटा म्हज्या सासू मांयक आदल्या डिसेंबरांत ब्रेस्ट कॅन्सर म्हणून कळून आयलें. ह्या वेळार आमी धैर्य सांडिनासतना मागून आसल्या आनी तशेंच डिवायन मर्सी ग्रुपाक मागणें करूंक विनंती केली. तांणी आमकां देवाचें उतर दिलें आनी तेंच देवाचें उतर भावार्थान आनी भरवशान आमी सदांच मागून तिचें ट्रिटमेंट आमी मुंदरून येलें. ताच्या उपरांत ताचें ट्रिटमेंट कंप्लीट जालां आनी ती बऱ्या भलायकेन आसा. आनी ही दुसरी साक्ष म्हज्या दुवेची. ताका 4 वर्सां तें इस्कोलाक वचूंक आयकनातलें, मस्त हट करतालें आनी घरास आवय बापायत सांगात रावून ताका संवय जाल्ली. ह्या वेळार ताणें इस्कोलाक वचून बरें शिकप जोडचे खातीर आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक फोन करून तांकां आमी हें विनवणी घाली आनी ताच्या उपरांत तांणी दिल्ल्या देवाच्या उतराचेर आमी सदांच भावार्थान आनी भरवशान वाचून नियाळ नासल्या. आनी तशेंच 13 वेळार 3 थावन 4 वरार आमी सदांच आमच्या दुवे खातीर मागलें. आनी आतां तें सदांय इस्कोलाक वेता. ताच्या मतीक समाधान आसा आनी सगळें काम बऱ्या तरेन करता आनी बरें शिकून आसा. देवाक हांव अर्गां आनी होगळाप दितां आनी तशेंच मागिल्ल्या सर्वांकी देव बरें करूं म्हणटा. 5 बसोण्यो आमी जणेकली उसाऱ्यान सांगाता मेळोवन. Psalm chapter 9 verse 10. तुझे नाव वळखतात ती तुझेर विश्वास दवरतली, कित्याक तुका सोदतल्यान तूं सर्वेस्पराक सांडून घालिनाय. Psalm chapter 16 verse 2. सर्वेस्पराक हांव सांगता, तूंच म्हजो सोमी, तुजे शिवाय म्हाका कांयच सुख ना. Psalm chapter 18 verse 30. देवाची वाट परिपूर्ण, सर्वेस्पराचे उतर उज्यान पारकिला. ताचे थंय आसरो घेतल्या समेस्तांक तो एक ढाल. Psalm chapter 62 verse 2. तोच म्हजे खडप, म्हजे तारण, म्हजे खोटे, देखून हांव केदींच हालचो ना. Psalm chapter 97 verse 10. जी वायट असो द्वेष करतात तांचो सर्वेस्पर मोग करता. आपल्या भक्तांचो तो जीव सांबाळटा आनी नश्टांच्या हातांतले तांकां निवारता. पहिली टेस्टिमनी. एक भयण UAE थावन साक्ष दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा
हांवें काण घेवच्या वखता वरवीं म्हाका 7 म्हयने पिरियड्स जावन येतले. हांव सकाळीं 6:30 वरार अरायज विथ जिजस आनी साक्रामेंताचे आराधना वेळार 3 ते 4 वरार मागोनंत आसलें. ब्रदरा कडेन हांवें मागोवंक सांगलें आनी डिवायन मर्सी टिमान म्हाका देवाचें उतर फावो केलें. आनी ताचे उपरांत सदांच सकाळीचें मागणें, तशेंच 3 वरांचें लायव्ह आराधन आनी तशेंच देवाचें उतर हांतूं सगळें तें हांवें भाग घेतलो आनी देवा कडेन खळनासतना मागलें. आनी दुसऱ्या दिसा म्हाका पिरियड्स जावंक सुरू जाले आनी म्हजें हेल्थ बरें आसा. म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा, म्हजो फियोन्से UK कामाक ट्राय करतलो आनी आतां 15 दिसांनी ताका बरें काम मेळ्ळें. तिसरी साक्ष, म्हजो भाव SSLCंत आसलो आनी ताका शिकोवंक मस्त कश्ट जाताले, पूण आज ताचें रिजल्ट येयलां आनी तो पास जाला. हे सर्व उपकार देवान आमकां फावो केल्ल्या खातीर आमी देवाक काळजान थावन अर्गां दिता आनी तशेंच आमचे खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी टिमाक आनी सर्वांकी देव बरें करूं म्हणटा. दुसरी टेस्टिमनी. एकली भयण आपले 3 टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजी पयली टेस्टिमनी जावन आसा, म्हज्या भुरग्याक सुडाळ उलोवंक जायनासलें आनी दावा कुशीच्या दांतांनी बरें साबोंकी जावन येतलें. आनी ह्या वेळार आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घालून देवाचें उतर तें सदांच आमी रिपीट करून मागूनच आसल्या. आतां ताका बरेंपण आसा आनी मस्त बरेंपण आसा. दुसरी टेस्टिमनी जावन आसा, म्हज्या भुरग्यान 10वीची फायनल एग्जाम बरोवच्या पयलें ताची भलायकी बरी नासली आनी ताच्या पेकोवण्या खातीर आमी सदांच मागोवन आसल्या आनी तशेंच ताका जें कितें तें वाचता आनी शिकता तें उडासाक उरनासलें. देवाचें उतर आमी सदांच वाचून ताचे खातीर सदांच मागलें आनी ताची भलायकी बरी जावन ताका बरे मार्क्स आतां 10व्यांत आयल्यात आनी तो पास जाला. आमची तिसरी टेस्टिमनी जावन आसा, म्हज्या मांयक 75 इयर्स 75 वर्सां. तिका मस्त मेमरी लॉस आसलें आनी ताका कितेंय सांगिल्लें उडास उरनासलें. ह्या वेळार आमी देवाचें उतर सदांच मागोवन आसल्या. आतां म्हज्या मांयक जायतें बरेंपण लाभलां. ह्या सर्व उपकारा खातीर आमी देवाक काळजान थावन अर्गां दिता आनी आमचे पासत मागिल्ले सर्वांकी देव बरें करूं म्हणटा. एक घडी आमचे हात आमी उक्ते दवरया. मागया जाता जाल्यार एक मागणें आमी करया. साम 51 वर्स 10 जाता जाल्यार 10 पटी 20 पटी असं म्हणा. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दिये देवा, एक नवो थीर आत्मा म्हजे भितर घाल. आज मागया बापा, आमच्या जण एकल्यांची काळजां घायल्ली आसा, दुखेस्त आसात, इवन विंगड इरारेन बुडिल्ली आसात. बापा, आमी थोडे अस्कत काही सांपडल्या बापा. बापा, ही अस्कत काय आमचेतून भायर काड. एक निर्मळ काळीज आज म्हाका रसून दी बापा. मागया मोगाळ जेजू. आज मागता हांव ICUंत आसल्या, वेंटिलेटर आसल्या, मरणाच्या तणीर आसल्या, लास्ट स्टेजीर आसल्या, कश्टांतल्या तुज्या भुरग्यांचेर आज दया दाखय. सगळ्या उण्यापणांत हांव अस्कत काय तो सोडय बापा. आज मागता हांव बापा, कितली भाव भयणी मरणाच्या आनी जिविताच्या मदें कश्टांत आसात, तांचे कुटाम आज दुका गळयते आसा बापा. आज मागता हांव बापा, आज कितली वेळ आमचे हॉस्पिटलांत आसात, ICUंत आसात, आज गँग्रीन जाला, कोणाचे आज डायलिसीस आसा, कोणाचे स्किमो आसा बापा. तुज्या पुत जेजूचे भोव भाग्यवंत अमोलीक रगत तांचेर वळोन येवन दी. जेजूच्या घायद्वारी ती बरी जावं दी आयच्या दिसा बापा. आज कितल्या भाव जिवितांत काम ना, रिणार आसात, विजेचे समस्या आसा, कामां खंय कामार आसता ते कामां ते समाधान ना. जावं फुरो उत्सांबळाय, जावं फुरो झगडे, जावं फुरो कामां ते कश्टिता, जावं फुरो विजा नासतना आसा, जावं फुरो इमिग्रेशनाच्या भिरांतीन आसा, जावं फुरो हातां घाल्लें काम तांचे पोंता पावना, त्या स्वता स्टक जावन आसा. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान बापा आमी तुज्या लागीं मागता. आयक आमचे मागणें सकाळीच्या वेळा. सोम्या जेजू तुवें म्हणलें जॉन चॅप्टर 14 वर्स 14, म्हज्या नांवान जें कितें मागशात तें तुमकां दिता म्हणलें. त्या तुज्या पवित्र नांवान विश्वास दवरून ह्या सकाळीच्या आमच्या मागोवंक सांगल्या, हे लायनीर आसल्या, इवन कोणाची पेटिशन घाला, जण एकल्या खातीर मागता. जेजू तुजी सगळ्यांचे देवय म्हणून तुजेले परतून मागता. आमेन. मोगाच्या न्हू प्रत्येक तरान 2-3 काणयो आमी म्हणला.
कित्याक म्हणल्यार हे काणये द्वारे आमच्या जिवितान हे परिवर्तनाचें जावं दी आनी तशेंच देवाच्या उतराचेर अखंड भरोसो दवरया आनी तसोच जेजू ह्या बुधवाराच्या दिसा आमच्या सर्व जिवीत आमचें परिवर्तन कर आमकां आशिर्वादीत करतलो आमेन. हे लिंकी एकामेकाक तुमी धाडा. पयली टेस्टिमनी. प्रिया म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा, म्हज्या 8 वर्साच्या भुरग्याची दोळ्याची दिश्ट उणी जावन आयिल्ली आनी ताका वाचूंक दिसनातलें. आनी तशेंच हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर हांव सदांच वाचून आशिल्लें. आनी ताच्या उपरांत 3 ते 4 वरांच्या पवित्र साक्रामेंताच्या विशेष आराधना वेळारी हांवें ताच्या पासत मागलें आनी ताची विनंती घाली. आनी ताच्या उपरांत दुसरे फावटी आमी टेस्टाक व्हरतना डाक्टरान सांगलें ताचें इम्प्रुवमेंट आसा आनी ताची दिश्ट उणी जावन आसा म्हणून. देवाक जावं अर्गां आनी होगळा. दुसरी टेस्टिमनी. एकली भयण उडपी थावन आपल्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजो घोव मस्त सोरोप येतलो आनी ह्या वेळार आमच्या घरांत समाधान नातलें. ह्या कश्टांच्या काळार हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी तांणी म्हाका दिल्लें देवाचें उतर हांव सदांच वाचून आशिल्लीं. आनी तशेंच ताका कॅन्सराची पिडाय आशिल्ली. ताचे पासत हांव 3 ते 4 वरांच्या मागण्या वेळार सदांच रडोन मागतालें आनी तशेंच हांव पिटिशन घालून देवाचें उतर सदांच मागूनच आशिल्लीं. आतां म्हज्या घोवान कंप्लीट सोरो सोडला आनी सोरो सोडून 4 म्हयने जाल्यात. तशेंच ताच्या कॅन्सर पिडेत हांवन आतां कंप्लीट तो बरो जाला. येदें व्हड आजाप करून ताका संपूर्ण पेकोवणी लाभयल्ल्या देवाक आमी काळजान थावन अर्गां दिता आनी तशेंच आमचे खातीर मागिल्ल्या सर्वांकी देव बरें करूं म्हणटा. तिसरी टेस्टिमनी. एकली भयण मंगळूर थावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. पयली साक्ष. ती म्हणटा, म्हज्या मम्मी खातीर हांवें मागलें, तिका ताची भलायकी बरी नातली आनी आतां ताका पेकोवणी लाभल्या आनी ती बरी आसा. दुसरी साक्ष. म्हज्या भावाची भलायकी बरी नातली आनी ताची बायोप्सी जावंक आशिल्ली. ताच्या उपरांत बायोप्सीक रिपोर्टा खातीर नॉर्मल रिपोर्ट येवचे खातीर आमी मागून आशिल्ल्या आनी ताचो रिपोर्ट ह्या वेळार नॉर्मल आयला. आनी तिसरी साक्ष. म्हाका आनी म्हज्या न्हवऱ्याक देवान एका अवघडांतलें राखलां. हे सर्व फावो जालां डिवायन मर्सी टिमाच्यांनी आमकां देवाचें उतर दिवन आमच्या पासत तांणी मागलां आनी तशेंच देवाच्या उतराचेर आमकां बळवंत जावंक शिकयलां. 3 ते 4 वरांच्या पवित्र साक्रामेंताच्या विशेष आराधना वेळार हांव सदांच मागून आसा. देवान म्हज्या जिणेंत हे सगळे उपकार फावो केल्ल्या खातीर हांव देवाक म्हज्या काळजान थावन अर्गां दितां आनी आमच्या खातीर मागल्या सर्वांकी देव बरें करूं म्हणटा. चवथी टेस्टिमनी. एकली भयण मंगळूर थावन आपल्या न्हवऱ्याची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या न्हवऱ्याक हर्नियाचे प्रॉब्लेम जाल्ले. डाक्टरान ताका सर्जरी करचें म्हणून सांगलें. पूण ताका दुसरे हेल्थ प्रॉब्लेम आशिल्ल्यान हांव भियेली आनी हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी तांणी म्हाका दिल्लें देवाचें उतर हांव सदांच वाचून आशिल्लें. आतां म्हज्या न्हवऱ्याची सर्जरी बऱ्या तरेन जाल्या आनी तो आतां बऱ्या भलायकेन आसा. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां. 3 ते 4 वरांच्या पवित्र साक्रामेंताच्या विशेष आराधना वेळार हांवें मागल्याक देवान म्हज्या घोवाक पेकोवणी लाभयल्या. देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां